विलापाच्या पुस्तकांतले वाचप. जाकोबाच्या सगळ्या निवासांचो सर्वेस्परान दया नासता नाश केला. जुदाचे दुवेची सगळी खोटी आपल्या क्रोधान ताणे कोसलावन घाल्यांत. राजू आनी ताच्या फुडाऱ्यांक ताणे धरणेर शेवटिल्यांत बसठायल्यांत. सियोनाचे दुवेचे मालगडे धरणेर वगेस बसल्यात. तांणी आपल्या माथ्यार धुलू घाल्या आनी गोनये वस्तर ते नेसल्यात. जेरुसलेमाच्यो तरणाट्यो चलयो आपल्यो तकल्यो धरणीक लायतात. रडोन रडोन मुचे दोळे हुळपातात. मुजे अंतर्मला कलकलता. मुचे परजेसो नाश जालो ते पळोवन भुरगीं आनी दुदांची बाळकां शहराच्या रस्त्याने झिंट मारून पडतात ते पळोवन मुचे पिंत साळवून धरणेर पडता. घायेल्या मनशा भाशेन शहराच्या रस्त्याने झिंट मारून ती पडतना आपल्या आवयांक ती म्हणटात, जेवंक खावंक खंय आसा? आनी आपल्या आवयांच्या उस्क्यार प्राण सोडतात. जेरुसलेमाचे धुवे, कोणाकडे हांव तुका सर करूं? तूं कोणा सारकी म्हूण सांगू? सियोनाचे आंवकार धुवे, तुका बुजोवचे खातीर कोणाकडे हांव तुजें तुलान करूं? दर्या परी विशाल तुजो नास, कोण तुका बरी करीत? तुज्या प्रवाद्याने तुजे पासत फोटकिरी आनी फसवण्यांची दर्शनां देखली. तुजी दुर्दशा बदलूंचे खातीर तुजो गुन्यांव तांणी उजवाडा हाडलो ना. दर्शनां पळोवन तांणी तुका सांगली उतरां फटकिरी आनी भुलवण्यांची. सियोनाचे धुवे, सर्वेस्पराक बोब मार, आस्कार सुस्कार सोड. दीस आनी रात तुजी दुखां एका वाळा सारकी वाळूं. कांयच विराम घेनाका, तुज्या दोळ्यांक विशेव दिनाका. उठ, रातच्या वेळार हर एक पारयांच्या अरंबाक विलाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजे काळीज उदका भाशेन भायर वोत. तुज्या भुरग्यां बाळा पासत तुजे हात वयर उबार, कित्याक हर एक रस्त्याच्या कोनशार ती भुकेन मोत सुकोन पडतात. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. देवा, कित्याक तुवें आमकां सदांकाल पर्यंत सांडल्याय? तुज्या सरवाच्या शेळयांचेर तुजो राग कित्याक पेटला? पुर्विल्या काळार तुवें विंचून काडलेले परजेसो, तुजे दायज करूंक तुवें सोडलेले कुळयेसो, तुज्या निवासा खातीर तुवें विंचलेल्या सियोन पर्वताचो उडास कर. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. शाश्वत अवशेषांचे वाटेन तुजी पावलां काडून ये. दुस्मानान पवित्र स्थानांतल्या सगळ्यांची देसवाट केल्या. तुज्या पवित्र जाग्यार वैरीने बोबाड मारली. आपल्या जैताची कुणां कशी आपली निशाणां तांणी उबारली. गच्च भरल्या रानांत आयलेले मनीस कुरडाडे उबारतात ते भाशेन. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. कुऱ्हाडी आनी हातोड्यो घेवन ते आयले आनी धारांत तांणी फोडून घाली. तुज्या पवित्र स्थानाक तांणी उजो लायलो. तुज्या नांवांच्या निवासाचो जागो बसठायलो आनी ताचो सत्यानाश केलो. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. तुज्या कराराचेर नदर घाल, कित्याक देश अंधकारान आनी जुलुमान भरोन गेला. दग्ध भक्तेल्यांक लजेक पडोंक दिनाका. दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक तुज्या नांवाची स्तुती करूंक निर्मी. श्लोक. तुज्या दुबळ्या धाकट्या हिंडाक सदांकाल विसरूं नाका. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू कफरनवांत भितर सरतस एक शतपती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती करन म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक हार मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतपतीन साप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकर बरो जातलो. हांव जाल्यार दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वच म्हणटा तो वेता आनी एकल्याक ये म्हणटा तो येता. आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता.
इतले आयकून जेजू आजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतेल्यांक तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलांत सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळलो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंत आनी अस्तमते थावन जायते जण येतले आनी अब्राहमा, इजाक आनी जाकोबा सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतले. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जाय जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले, थंय जाताले रडणे आनी दांत किर्लोनी. उपरांत जेजू शेतापातेक सांगी लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सतमनलेले प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये ताचो साकर बरो जालो. आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो, थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदोन आसलेली तें ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरतस तिचो ताप सुटलो आनी ती उठून ताका सरबराय करूंक लागली. सांज जातस जायत्या देंवसार लागल्या जाणांक लोकान ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवसारांक धांवडायलें आनी पिडेस्तांक सकटांक घूण केली. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगल्लें तें, आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. देवाचें उतर हें, वाखाणणी तुका क्रिस्त.